बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. म्हज्या मोगाचेनो आज परतून या सकाळच्या वेळार सुम्या मुखार आमी हजर जाल्या. We are all present once again in front of the Lord. आयजाया प्रवादी पुस्तकांत 40:5-17 म्हणटा की आमकां Isaiah chapter 45 verse 17 says, पूण सर्वेस्पर इस्रायलाक तारण दितालो. But Israel is saved by the Lord. पूण सर्वेस्पर इस्रायलाक तारण दितालो. But Israel is saved by the Lord. आज इस्रायला विसरून काडली परज कोण हांव आनी तुमी जावन आसात. Who is the Israel? The people chosen by God. आज देवाचे तर म्हणटा म्हाका आनी तुका जे तोच देव तारण दितालो. The word of God says God will save you and me. आज म्हज्या मोगाचेनो आमी दोन संगतीचेर चड आनी चड ध्यान दिता. We give focus attention on two things. पळया आमच्या कुडीक जाय जाल्यार सगळें आमी दिता. We give everything that our body needs. बरें जेवण, बरें खाण, बरें नेसाप आमच्या कुडीक कितें जाय तें सगळें आमी दिता. Whatever our body needs, we give it to our body. तशेंच आमची चिंतना कितें जाय तें आमी दिता. Whatever our thoughts need, we give it to our आमचे thoughts. चिंताप कशें म्हणटा तशें आमी चलता. As our thoughts say, so we do. आमच्या चिंतपाक जाय तेवढें आमी खुशाल करता. We make our thoughts very happy. आज आमच्या आत्म्याक आमी कितें दिवन आसा. Today, what are we giving to us? आज आमच्या आत्म्या विशयार आमी इल्लें ध्यान दिलां आमगे. Today, have we focused attention on us? जायते पोटी आमी भायल्यान चड बळिश्ट आसा, भितरल्यान आमी अस्कत जाल्या. We are mighty outside, but inside we are very weak. भितरल्यान अस्कत जाल्या. We are weak inside, ह्या दिसांनी थोड्या पोटी आमी मागणें करनासा. and we are praying in this time. जायते मागणें केल्यारी आमी परिवर्तन जायनासतना तशेंच जियाला. Even though we have prayed, the change has not come from within. आज मागणें वर्तने आमच्या परिवर्तनाची गरज आसा म्हज्या मोगाचेनो. Today, prayers are not important. Change from within. आज आमी परिवर्तन जावंक जाय. Today, we must be the change. जेन्ना परिवर्तन जाता जे कितें मागता ते देव आमकां फावो करता. When we change from inside, God will grant us whatever we ask. परतून म्हणटा पूण सर्वेस्पर इस्रायलाक तारण दितालो. But Israel is saved by the Lord सासनीक तारण ताका दितालो. with everlasting salvation. तुम्ही केदींच लजे पडची नात You shall not be put to shame आणि अकमान भोगची नात or confounded सासनाच्या सासना. to all eternity. कित्याक तुम्ही केदींच लजेक पडची नात You shall not be put to आणि shame अकमान भोगची नात. or be confounded. आज तोच देव म्हाका आनी तुका वयर मारतलो. Today, that God will raise me and you high. ह्या सकाळीच्या वेळार म्हज्या मोगाच्यान त्या देवाक आमी आर्गां. Let us give thanks to the Lord this morning. युक्रेस्ताच्या उंड्याच्या रुपार येवच्या जेजूक आमी स्वागत करया. Let us welcome the Eucharistic Lord. इतलेंच मागी आयचे दिसांनी Let us just pray this. सोम्या म्हाका परिवर्तन कर. Lord, you change me. म्हाका तुज्या सांगाता जियोंक जाय. I want to live with you. म्हाका तुज्या सांगाता रावोंक जाय. I want to stay with you. म्हाका तुज्या लागीं बसाबस करूंक जाय. I want to have a conversation with उरले you. सगळ्या मागीर आमी सोम्याच्या तोंड दिवया. Let us all let us surrender into the hands of सगळे God. दिमी घाले गिरी बोल. Let us all kneel down. ह्या सोम्याक आमी आराधन कर म्हणया वाला. Let us adore the Lord and ह्या sing. सोम्याक आमी स्तुती करया. Let us praise Him. आराधन तुका देवा बापा. आराधन तुका आराधन तुका म्हज्या बापा. आराधन आराधन तुका देवा बापा. आराधन तुका आराधन तुका म्हज्या बापा. महिमा तुका ससना ससना. महिमा तुका ससना ससना. महिमा तुका सगळे मिळून महिमा तुका महिमा ससना ससना. स्तुती आराधन पदवी वाकणी सोराय आमचो जीवदाता आमचो पदवेदार आमचो महिमेव देव जावन आसा. आरंभ तो आसा अल्फा ओमेगा तो जावन आसा. आराधन तुका म्हज्या जेजू. आराधन तुका आराधन तुका सोम्या जेजू. आराधन तुका आराधन तुका म्हज्या जेजू. महिमा सगळे मिळून
महिमा तुका सस्नाक महिमा तुका सस्नाक युक्रिस्ताच्या पातळीवर म्हणूया महिमा तुका आमचे दिष्ट आम्ही कांसोवया आमचे तोंड तेगर वडातळान म्हणूया महिमा तुका सस्नाक आराधन तुका पवित्र आराधन तुका पराक्लिता आराधन तुका पवित्र आत्म्या आराधन तुका पवित्र आराधन तुका पराक्लिता आराधन तुका पराक्लिता महिमा महिमा तुका सस्ना महिमा तुका सस्ना महिमा तुका सगळे मिळून महिमा तुका सस्ना हालेलुया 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 आराधन तुका आराधन तुका आराधन तुका आराधन तुका आराधन तुका आराधन तुका या सकाळी चढत आम्ही सगळं तुझ्या राय आमच्या जीवनात आमच्या जनी आमच्या सर्वांना तुझ्या आश्रय आमच्या भरवशा आम्ही तुका स्तुती करता तू आमच्या जीविताचो सागोर जावन आसाय आमचे कष्ट उड्या पडलेलो धनी जावन आसाय म्हाका मेळोंक आयलाय म्हाका मेळोंक आयलाय तुझ्या उलोवंक आयले तुझ्या घरात रावोंक आयलाय जेजू आमी तुका स्वागत करता जेजूक स्वागत कराय वळा जेजूक स्वागत करी आपोया जेजूक आमच्या घरात कुटुंबात काळजात मोनात कुडीच्या पिशव्यांनी जिवितांत जेजूक आपोया तो जेजू आमच्या जिवितांत रावोन दी श्रमात करमानी हालेलुया हालेलुया युक्रिस्ताच्या उंड्याच्या रुपाराल्या सोम्याचेर आमचे दिश्ट आमी कांसोवया. Let us look at that Eucharistic Lord. जिवंत उंड्याच्या रुपात जिवंत जेजू आमच्या संगात आसा. The living Jesus is present among us. ताच्या मुखार खंयची सकत रावंक साध्य नाय वेळार. There is no power that can stand against. सगळे राजपदवी बापान जेजूच्या हातान दिला. All the powers God has given to Jesus. सर्ग संसाराचे सगळे राजपदवी पाताळी जेजूच्या हातान बापान दिला. Power from heaven and earth has been given to Jesus. तोच म्हजो आनी तुजो सडवणदार जावन आसा. He is yours and my तोच म्हाका आनी तुका गुण करतलो जावन आसा. He is my and your healer. तोच म्हाका आनी तुका बुजयतलो जावन आसा. He is your and my consoler. ताचेर नदर कोण लायता तो केन्नाच निराशपणान सांपडचो ना. Those who believe in him will never be put to सम्या shame. आमी तुज्या लागीं धांवून आयल्या. Lord, we have run to तुजो you. आसरो सोदून आयल्या. We have searched for you. संवसारांत आमकां कोणान आमचें समाधान मेळोंक ना. No one gave us peace in this world, Lord. एकला लागीं आसा तुज्या लागीं ती समाधान जावन आसा. Only one person has peace and that is you. सम्या आज आमचे दाय Lord, you have mercy आज on us. आमची काकूट We have mercy on तुज्या रक्ताचें संरक्षण आज मागून येता आमचें. us. Lord, we take your precious blood upon us. ते पवित्र भाग्यवंत अमोलिक रगत आज आमचे शिवराय सम्या. You sprinkle your precious blood upon us. तुज्या रक्ताद्वारे आमकां सुटका मेळोवन दी. By your precious blood, let us get deliverance. तुज्या मोगाच्यान आमचे हात आमी युक्रिस्ता मुखार उक्ते दवरया. Let us open our hands towards the आमकां Eucharist. पिडा आसा जावं फुरो. We might have sicknesses. हाता गेल्या काम जावं ना जावं फुरो. The work might not be done. जायते अडकळे अस्कत काय आमच्या मध्ये आसा जावं फुरो. A lot of weaknesses are there. आमी सोलवाला जावं फुरो. We might have gone down. आज सगळे आमचे अस्कत काय काल्वरीच्या युक्रिस्ताच्या उंड्याचेर परत सम्या मुखार दवरया. Let us surrender all of these into the Eucharistic. देवाचे उतार म्हणटा की हेब्रायांच्या पत्रांत 9:13 आणि 14 वळी Hebrews 9:13 and 14 says, बोकड्यांचे आणि पाडक्यांचे रगत आणि रचलेले पाडयेचो गोबर भ्रष्ट जाल्ल्यांचेर शिंपडयल्या वेळार कुडीचे अशुद्धपण काडून तांकां पवित्र करूंक सकता जाल्यार क्रिस्ताच्या रक्ताक आनीकय कितली वर्ती सकत आसचीना. आज बोकड्याच्या गोरवाच्या रक्ताद्वारे नितळ करचे सकत आसा जाल्यार क्रिस्ताच्या रक्ताक केदी वर्ती सकत आसचीना. if the blood of goats and bulls can purify, so how much more will the blood of Christ will purify us? क्रिस्ताचे रगत सुटकेचे आणि सडवणेचे जावन आसा. The blood of Christ is of deliverance and of freedom. क्रिस्ताच्या रक्तान पातकातान आमकां सुटका लाभयला. The blood of Christ sets us free from sin. तेच रगत आमी उलो मारया वेळार
Let us hold on to that precious. आणि भवरतान भरोशाने माग्या वेळार And let us pray with faith and hope. सगळे संकट आमकां सोड पयस वतले म्हज्या मोगाचें Let all the bondages go away हो from us. भवरता जमी उसारया Let us proclaim this आमचे faith. हात उक्ते दोन आमी रिपीट करया वेळार Repeat after me. सुम्या जेजू सुमिया जेजू तुझ्या पवित्र आणि अमोलिक रक्ताचेर तुझ्या पवित्र आणि अमोलिक रक्ताचेर हांव परिपूर्ण विश्वास दवरता हांव परिपूर्ण विश्वास तुझे दवरता अमोलिक रगत तुझ्या अमोलिक रगत म्हजेर आणि म्हज्या कुटुंबाच्या सहसन्यांचेर म्हजेर आनी म्हज्या कुटुंबाच्या सरसन्यांचेर तकलेतोन पांयतळा पर्यंत तकलेतोन पांयतळा पर्यंत शेणोवन आमच्या कुटुंबाचेर शेणोवन आमच्या कुटुंबाचेर संपूर्ण संरक्षण हांव जोडून घेता संपूर्ण संरक्षण हांव जोडून घेता सुम्या जेजू सुमिया जेजू तुझ्या पवित्र रक्ताच्या सक्तेन तुझ्या पवित्र रक्ताच्या सत्तेन म्हाका आणि म्हज्या कुटुंबाच्या म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाच्या सांद्यांक सांद्यांक सर पिडेंतले सर पिडेंतले वायट विघ्नांतले वायटा बेगनांतले या वेळार आमच्या कुटुंबांतले सगळे पिडा हस्कत खाय दुबळी काय उणेपो कावचणी जेजूच्या हातांत समर्पण दिवन जेजूच्या रगत या वेळार मागून घेवया पिडेंतली वायट विघ्नांतले पिडेंतले वायट बेगनांतले अनवारांतले अनवरांतले पातकांतले पातकांतले सैतानाच्या सैतानाच्या आणि दुश्मनाच्या पासांतले आनी दुश्मनाच्या पासांतले अकस्मित ना तयार अकस्मित ना तयार मरणांतले मरणांतले आणि जे कितें आनी जे कितें तुझ्या सर्गीच्या तुझ्या सर्गींच्या राजा विरुद्ध राजा विरोध वेता त्या सर्व वेता त्या सर संदर्भांतले संदर्भांतले तू राखून वर तू राखून वर हालेलुया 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 म्हज्या मोगाचेर मागव्या जेजूच्या रगत आमी मागून घेतल्या वेळा देवसराचेर आनी सगळ्या सक्तेचेर जैत वेले ते रगत जावन आसा मागव्या बागेवन मिंगेलेचो आदार आमी सहज संत भक्ताचो आंज बुडोवचो आदार मोरये मायेचो आदार मागून ह्या वेळार सांगाता म्हणया आमी श्रेष्ठ बुडव्या बागेवन मिंगेली श्रेष्ठ बुडव्या बगेवन मिंगेली आमच्या आत्मीक झुजांत आमच्या आत्मीक झुजांत आमकां सांबाळ आमकां सांबाळ देवसराच्या खोट्यापणाचेर देवसराच्या आनी खोटेपणाचेर पासांचेर आनी पासांचेर आड येवंक येवंक आमकां आदार दे आमकां आदार दी आमच्या कुटुंबात कोणी अस्कत जाला जावं फुरो आमकां नाका जाली चिन्ह येता जावं फुरो कावचीण येता जावं भिरांत येता जावं फुरो त्याला परत आमी म्हणया श्रेष्ठ बुडव्या बागेवन मिंगेली श्रेष्ठ बुडव्या बगेवन मिंगेली आमच्या आत्मीक झुजांत आमच्या आत्मीक झुजांत आमकां सांबाळ आमकां सांबाळ देवसराच्या खोट्यापणाचेर देवसराच्या आनी खोटेपणाचेर पासांचेर आनी पासांचेर आड येवंक येवंक आमकां आदार दे आमकां आदार दी सोमी देव सोमदेव ताका फर्मोन दी म्हण ताका फर्मोन दी आमी लालेवन मागता आमी लालेवर मागता आणि तू सर्गीच्या पौंजीच्या कुवारा आनी तूं सर्गीच्या पौजीच्या कुवारा आत्मे विबाडूंक आत्मे विबाडूंक संसारार भोंवच्या संसारार भोंवच्या सैतानाक सैतानाक आणि खोट्या आत्म्याक आनी खोट्या आत्म्याक देवाच्या पदवेन देवाच्या पदवेन यमकोणाक लोटून उडय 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 हालेलुया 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 मागे म्हणल्यार प्रत्येक तरान जुवांव प्रमाणे शुभ वार्तांत सोळ्यावंत त्याराय वेळी आमकां म्हणटा की सताचो पवित्र आत्मो तुमचे देवन येयल्ल्या वेळा संपूर्ण तो सताक वन पावयतलो. John 16:13 says, when the Spirit of truth comes upon you, He will guide you into all truth. सताचो पवित्र आत्मा आमचे देवन चित्र माग्या. Let us pray for the Spirit of truth. आज सता लागी आमी वचून पावोंक जाय. We must go closer to the truth. सत आमकां सुटका लाभयता. The truth will set us free. सत म्हणलो जेजू मात्र जावन आसा. The truth is only Jesus. ताच्या सक्तेन आमकां सुटका मेळटली. By His power we will get delivered. म्हज्या फाटल्यान हात उक्ते धर म्हणया पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्या म्हज्या जिवाच्या जिवा म्हज्या जिवाच्या म्हज्या जिवा आत्म्याच्या आत्म्या म्हज्या आत्म्याच्या आत्म्या म्हज्या आत्म्याच्या आत्म्या म्हज्या आत्म्याच्या हांव आत्म्या तुका आराधन करता. हांव तुका आराधन करता. होगळसिता होगळसिता लालयता आशेता लालयता आशेता शरणागत जाता. शरणागत जाता. तूं म्हाका शिकय. तूं म्हाका शिकय. जाणवाय दी जाणवाय दी. बोळ दी बोळ दी. कृपा दी कृपा दी. सर म्हज्या सर म्हज्या सलवणेंत सलवणेंत म्हाका तूं
तूं बुजय म्हाका तूं बुजय जैत दी जैत दी सर म्हज्या अस्कत काय सर म्हज्या अस्कत म्हाका काय बोळ दी म्हाका बोळ सर दी म्हज्या पोडण्यांनी सर म्हज्या पोटण्यांनी म्हाका उठय म्हाका उठय हर एक म्हजे पोडणे हर एक म्हजे हर पोटणे एक म्हजी सलवणी हर एक म्हजी सलवणी जेजूच्या पांय तळा जेजूच्या पांय हांवें तळा सरपडच्याक हांवें सरपडच्याक केल्ले केल्ले देवाची येवजण म्हण देवाचे येवजण म्हणून हांवें समजा शेकर हांवें समजा शेकर म्हज्या पातकी सैमाचेर म्हज्या पातकी सैमाचेर कुडीच्या वडण्याचेर कुडीच्या वडण्याचेर मोतीच्या चिन्हाचेर मोतीच्या चिन्हाचेर काळजाच्या अत्रेगाचेर काळजाच्या अत्रेगाचेर कुडीच्या बळाचेर कुडीच्या बळाचेर म्हज्या आत्म्याचेर म्हज्या आत्म्याचेर तुझे नियंत्रण दे तुझे नियंत्रण दे म्हज्या कुडीच्या म्हजे कुडीचे मोतीचे अंतस्करणाचे अंतस्करणाचे काळजाचे आनी सैमाचे सैमाचे काय गुण कर गुण कर म्हाका दुखयल्ल्यांक म्हाका दुखयल्ल्यांक बक्षूंक तांचे पासून मागूंक पासून मागूंक तांचो मोग करूंक तांचो मोग करूंक म्हाका बोळ आनी कृपा दे म्हाका बोळ आनी कृपा दे हालेलुया हालेलुया जेजू म्हज्या राया जेजू म्हज्या राया जेजू म्हज्या सर्वांदरा जेजू म्हज्या सर्वांदरा दैविक सत्तेच्या दैविक सत्तेच्या पवित्र आत्म्याक म्हजेर म्हज्या कुटुंबाच्या म्हज्या कुटुंबाच्या सन्यांचेर सन्यांचेर आमच्या कुटुंबांतले अस्कत असल्या असल्या संध्यांचेर धाड तुजो पवित्र पवित्र आत्मा हालेलुया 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 आमचे हात उठते दोरे आणि मागया हे पवित्र आत्म्याचे दैविक सत्य देवने म्हणून मागया तुकाची मोदी तुझी सत्य आका स्वागत पवित्र आत्म्या स्वागत पवित्र तुका आमचे मोदी पवित्र आत्म्या शंदर मारिया तुझे सत्य ओरबाश्रमांतर मारिया लक्रांतला हिरिया लमाश्रमांतर मारिया लक्रांतला दैविक पवित्र आत्मा आमच्या जीवितांत देवनेच्या धर्माज्ञा आमचे अस्कत उण्या पोट सपूर समेत समर्पित धर्माज्ञा वेळा दैविक आत्म्या आमच्या जीवितांत तू काम कर दैविक आत्म्या देवने वेळा श्रमांतर मारिया त्याची दैविक सकत वाळू आमच्या सगळे वाईट पोट गळे पोट अस्कत लासून यावळा लासून यावळा लासून यावळा शंदर मारिया लक्रांतला हिरिया लमाश्रमांतर मारिया लक्रांतला ओरबांतर मारिया लक्रांतला हिरिया लमाश्रमांतर मारिया लक्रांतला हिरिया लमाश्रमांतर मारिया लक्रांतला शंदर मारिया लक्रांतला हिरिया लमाश्रमांतर मारिया ओरबांतर मारिया लक्रांतला हालेलुया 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 दोन्ही हात आमच्या वयर मारून दैविक सत्य आम्ही अनुभव करूया अनुभव करूया रबा शंदर मारिया लक्रांतला हालेलुया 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 सगळे जण एक स्तुती कर हालेलुया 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 रबांतर मारिया Praise the Lord. म्हज्या मोगाचें कीर्तन Psalm chapter 123 verse 1 to 4 म्हणशील आमी जण एकलीच सांगाता म्हणून म्हणया. Let's repeat Psalm 123 verse 1. कीर्तन 123 दगदांच्या वेळार प्रार्थना. तू सर्गीन सिंहासनार बसलाय, तुझे कडेन म्हजे दोळे उबारता. जशे साकरांचे दोळे आपल्या धनयांच्या हाताचेर लायलेले आसात, जशे साकरणीचे दोळे आपले धनिनीच्या हाताचेर लायलेले आसात, तशे आमचे दोळे सर्वेस्पर आमच्या देवान आमची काकूळ करीसर ताचेर लायलेले आसात. आमची काकूळ कर सर्वेस्परा, आमची काकूळ कर. कित्याक बेपरवा सोसून आमकां पुरो जाला. सुशेगाद आसलेल्यांनी केल्ल्यो केटाय बघून, गर्वांनी केल्लो तिरस्कार बघून
आमकां खरेंच पुरो जाला. आमच्या मध्ये एक टेस्टमनी आसा, ॲग्नेस डायस वसाय हाची बरी टेस्टमनी आसा. बऱ्या रितीन आयकूया आमी. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव जावन आसा अग्नेश डायस. हांव रावतां वसई. म्हजे टेस्ट म्हणे ह्या परी जावन आसा. म्हज्या गांवाक आनीक म्हजे भुरगे काम नासले. हांव ब्रदर प्रकाशाचे व्हिडिओ पळोवन आसलें आनी ब्रदर प्रकाशाक हांवें कॉल करून सांगलें म्हजे पुताक काम ना, म्हज्या घोवा बी काम ना. तेजें ऑफीस उदकें जावन आमकां मस्त प्रॉब्लेम आसलेलें 1 वर्स म्हणसर. आनी अखेरीचे फेब्रुवारी म्हयन्यांत म्हज्या घोवाक आनी म्हजे सेकंड चेड्याक काम मेळ्ळें. अंधेरी सेकंड चेड्या अंधेरी काम मेळ्ळें. आनीक म्हज्या घोवाक हांगा वसईचें काम मेळ्ळें आनी तेज्या ऑफिसाचें उदकें जेवना तर बी देवान आमकां हें बरें एक ब्लेस केल्ल्या खातीर हांव काळजांतल्यान देवाक थँक्स दितां. आनी तशीच म्हजी मागणी आयकल्या खातीर आनी ब्रदर प्रकाशान आनी तेजी टिमान आमच्या खातीर मागल्या खातीर बी हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हूण मागतां. आनीक 12 मिनटांचे व्हिडिओ आयकून आराधनाच्या टायमार म्हाका हें सगळें फावो केल्ल्या खातीर हांव काळजांतल्यान थँक्स दितां. मागीर दुसरी म्हजी आनी टेस्टमनी जावन आसा. म्हजे घोव सदांच न्हिदताना मस्त आवाज करतालो आनी त्या आवाज आयकल्यार न्हीद बी येवची ना. तर बी हांव व्हिडिओ पळयत आसतना हांव चिंतालें. एक पटा टेस्टमनी आयकली आसली तेज्या घोवाचे बी मस्त आवाज येता न्हिदेंत. ते प्रेयर करताले देवा कडेन. तशें हांव सदां मागतालें देवा तूं हे आवाज काडून एकदम आवाज म्हळ्यार कोणी न्हिदूंक न्हिदचें ना तितलो व्हड आवाज आसलो. आनी आतां एक थोडे दीस एक 8 दिसां पयलीं तेजे हे आवाज रातीचे न्हिदतायसन व्हड आवाज आसलो. तो आवाज तेजे आतां ना, आतां नॉर्मल आसा. देखून काळजांतल्यान हांव थँक्स दितां देवाक म्हजे मागणी आयकल्या खातीर. आनीक ब्रदर प्रकाशान आनी आमच्या खातीर मागल्या खातीर तांकां आमी देव बरो करूं म्हणटा. आनी थंय कितले फादर आमकां टॉक दिता सदांच साखणीचे तेंच्या खातीर हांव सदांच मागतां. आनी ब्रदर प्रकाश आनी तेंच्या टिमा खातीर बी हांव मागतां देव बरें करूं म्हणून. आनी म्हजी टेस्टमनी जावन आसा. थँक्यू जिजस, प्रेज जिजस, आय लव यू जिजस, आय अडोर यू जिजस. म्हज्या मोगाचेर युक्रिस्ताच्या उंड्याचेर उपरल्या सुमयेचेर आमचे दिश्ट परिपूर्ण रितीन आमी कांसोवया. Let us look at the Eucharistic Lord. Psalm chapter 64 verse 1-2 म्हणटा की आमकां Psalm 64 verse 1 and 2 says, देवा म्हज्या विनवणेचो तळो आयक. Hear my voice, O God, in my complaint. दुस्मानाच्या भिरांतींतल्यान म्हजो जीव राख. Preserve my life from the dread enemy. नश्ट्या मनशाच्या जम्या मुकलो, वायट करतल्यांच्या पंगडा मुकलो काडून From the secret plots of the wicked, from the scheming of evildoers, म्हाका लिपोवन दवर. hide me from them. हालेलुया. म्हज्या मोगाचेर जाणेकले आमी रिपीट करेन. देवा म्हज्या विनवणेचो तळो आयक. देवा म्हज्या विनवणेचो ताळो आयक. देवा म्हज्या विनवणेचो तळो आयक. देवा म्हज्या विनवणेचो ताळो आयक. दुस्मानाच्या भिरांतेतावन दुस्मनाच्या भिरांतेतावन म्हजो जीव राख. म्हजो जीव राख. नश्ट्या मनशाच्या नश्ट्या मनशांच्या जम्या मुकलो, जम्या मुकलो, वायट करतल्याच्या वायट करतल्यांच्या पंगडा मुकलो पंगडा मुकलो काडून म्हाका लिपोवन दवर. लिपोवन दवर. हालेलुया. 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 आज मागया परतून कीर्तन 63 verse 7 and 8 म्हणटा की Again, Psalm 63 verse 7 and 8. कित्याक तूं जावन असलोय सदांच म्हजो आदार. For you have been my help. कित्याक तूं जावन असले सदांच म्हजो आदार. For you have been my help. तुझ्या पाकाटाच्या सावळ्यांत हांव उल्हासता. In the shadow of your wings I sing for joy. तुझ्या पाकाटाच्या सावळ्यांत हांव उल्हासता. In the shadow of your wings I sing for म्हजो joy. आत्मो तुका लागून रावला. My soul clings to you. तुजो उजवो हात म्हाका सांबाळटा. Your right hand upholds. सोम्या जेजू सोम्या तुजो जेजू उजवो हात तुजो उजवो आज हात म्हाका सांबाळून दे. आज म्हाका सोम्या सांबाळून दे. जेजू सोम्या जेजू तुझ्या पाकाटाच्या तुझ्या पाकाटाच्या सावळ्यांत सावळ्यांत हांव उल्हासता. हांव उल्हासता. म्हजो आत्मो म्हजो आत्मो तुका लागून रावला. तुका लागून रावला. म्हजो आत्मो म्हजो आत्मो तुका लागून रावला. तुका लागून रावला. हालेलुया. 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 हरी एक कीर्तन हांव तोंड दुखता म्हणया कित्याक म्हण हर एका उतरांत सुटका आनी सरवण आसा. Psalm chapter 71 verse 3 and 4. Psalm 71 verse 3 and 4 says, म्हज्या आश्रयाचे खडा पुजा. Be to me a rock of refuge, म्हाका राखूंक दृढ कोटे जा. a strong fortress. कित्याक तूं म्हजे खडाप For you are my rock आनी म्हजे कोटे. and my fortress. म्हज्या देवा निवार म्हाका नश्टाच्या हातांतलो. Rescue me, O God, from the hand of the wicked, अन्याय आनी जुलूम करतल्यांच्या पासांतलो. from the grasp of the wicked and cruel. आमी मागया आमकां कोण ग्रास दिता कोण अन्याय करतात
कोणे कोर्टान केस केला, कोणे नागयला, कोणे लुटला, कोणे दिवकले देवे दिनसना रावला, हे सगळे गरजो सोम्याच्या समर्पित करणे आवळार माग्या. Let us surrender all those who have put through faith in us and various other things. सगळे आमचे हात उक्ते दोन रिपीट करूया. मुझ्या आश्रयाचे खडाप जा, म्हज्या आसरेचे कोडाप जा, म्हाका राखूंक दृढ कोटे जा. म्हाका राखून दृढ कोटे जा. सगळे आमचे पेटिशन जेजू मुखार उबारया. मुझ्या मोगाचें खंय खंय आमी सांपडल्यात, आमी खंय आसरो सोडून गेल्या, आज निराश्रीत जाल्या, आमी आधार नासतना जियेत आसा. कितलो लोक दिसान दीस फोन करून म्हणटा की आमी कावचे नासा, भियोन आसा, हस्कत काय नासा, आतां कसलें काम जायना, निराशपणा आसा, पिडेन आसा. आमचे कोणे देवे दिल्ले दिन आसतना रावलात ती आमकां फसयला, नागयला, कोर्टान केस आसा, लँडाचे प्रॉब्लेम सगळे आमी सोमेचे समर्पित कर मागयो. हात उक्ते दोन रिपीट करूया वर्ड ऑफ गॉड. मुझ्या आश्रयाचे खडाप जा, म्हज्या आसरेचे कोडाप जा, म्हाका राखूंक दृढ कोटे जा. म्हाका राखून दृढ कोटे जा. कित्याक तू मुझे खडाप कित्याक तूं म्हजे कोडाप आनी मुझे कोटे. आनी म्हजे मुझ्या कोटे. देवा म्हज्या देवा निवार म्हाका निवार म्हाका नश्टाच्या हातांतलो, नश्टाच्या हातांतलो, अन्यायानी जुलूम करतलेच्या अन्याय आनी जुलूम करतल्यांच्या पासांतलो. पासांतलो. हालेलुया, हालेलुया. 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 साम चॅप्टर 40 वर्स 13. दया करून सर्वेस्परा म्हाका निवार. Psalm 40 verse 13, be pleased, O Lord, to deliver me. म्हाका कुमोक करूंक तुर्त कर. Make haste to help me, O Lord. आज मागयो आमी सगळं वाईटाचो निवार देवा आमकां म्हणून मागया. Let us pray, God, deliver us from all evil. सगळं अस्कत काय तो निवार देवा आमकां म्हणून मागया. Let us pray, God, deliver us from all evil. मारेकार व्हायरसाचो निवार देवा आमकां म्हणून मागया. Let us pray, God, deliver us from this आमच्या virus. भुरग्यांक लागली ड्रग्स, सोरो, नाका वजाल्ली, राग, द्वेष, हंकाराच्या सगळं वाईटाचो निवार देवा आमच्या भुरग्यांक म्हणून मागया. Let us pray for our children and say to God, Lord, take away these things from our आमच्या children. काजाऱ्या जिवितांत आयिल्ली सगळी मोडातून आमकां निवार देवा म्हणून मागया. Let us pray, oh God, protect us from all these things in our marriage life. कुटुंबा जिवीत निराशपणान खंगाल जावन अस्कत कायन सुसाइड करून नाका जाली जीवगत करता चिंता येत आसतना निवार देवा आमकां म्हणून मागया. Let us pray for all these kinds of thoughts and say, Lord, make haste to help. सगळ्या बंदपासून सुटका जोडयो चित्र मागया म्हळ्यार Let us pray for deliverance from all kinds of bondage. सगळे म्हज्या फाटल्यान म्हण्या दया करून सर्वेस्परा म्हाका निवार. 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 सर्वेस्परा म्हाका कुमो करूंक तुर्त कर. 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 Psalm chapter 38 verse 21. सर्वेस्परा म्हाका सडी नाका. Psalm 38 verse 21, do not forsake me, O Lord. मुझे देवा मुझे तान पयस रावा नाका. O God, do not be far away from me. मुझे कुमके घेवंक तुर्त कर. You come and help me, God. सम्या मुझ्या तारो का. Lord, my refuge. परतून आमी सगळे आमचे उण्यापण सोमेच्या समर्पित कर म्हणया आमी आवळा. सर्वेस्परा म्हाका सांडी नाका. सर्वेस्परा म्हाका सांडी मुझे नाका. देवा मुझे तान पयस रावा नाका. म्हजे देवा म्हजे तोंड पयस रावा सर्वेस्परा नाका. म्हाका सांडी नाका. सर्वेस्परा म्हाका सांडी नाका. तुझ्या भुरग्यांक, तुझ्या घरकाराक, तुझ्या बायलेक, तुझ्या माईक, आवय, बापोय सगळ्यांक सोमेच्या समर्पण दिव्या आवळा. Surrender your husband, wife, children into the hands of God. जी कितें गरजो आमी जेजूच्या मुखार उबारया. All the needs, let us lift them. आमचे उण्यापण आसकत ते जेजू मुखार उबारया. The surrender of weakness and problems. परतून इकडे म्हणया सर्वेस्परा म्हाका सांडी नाका. सर्वेस्परा म्हाका सांडी मुझे नाका. देवा मुझे तान पयस रावा नाका. म्हजे देवा म्हजे तोंड पयस रावा मुझे नाका. कुमके घेवंक तुर्त कर. म्हज्या कुमके घेवंक तुर्त कर. सम्या मुझ्या थारो का. सम्या म्हज्या तारो का. सम्या मुझ्या थारो का. सम्या म्हज्या तारो का. सम्या मुझ्या थारो का. सम्या म्हज्या तारो का. हालेलुया, हालेलुया. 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 Psalm chapter 27 verse 13. Psalm 27 verse 13. पूण हांवें खरेंच जाणा जे तरेचे देशांत सर्वेस्पराचे बरेपण हांव देखतालो. I believe I shall see the goodness of the Lord in the land of the living. आज येवक्रिस्ताच्या उंड्याचेर रुपात जिवंत जेजू आमच्या मध्ये हजर आसा. Today Jesus is present in the Eucharist. हो जावन आसा जे तरेचो देश त्या सम्या मुखार आमी सदांकाल संतोषपरी जियेतल्या. We shall see the goodness of the Lord in the land of the living. हालेलुया. हालेलुया. Psalm chapter 119 verse 31 म्हणटा की Psalm 119 verse 31 तुझी says, शिकवण हांव मुझे वेंगेन घेता. I will take your teaching in me. सर्वेस्परा हांवें निराशीत जावंक दिनाका. Lord, do not let me be put to आज shame. तुका निराशपण आसा जाल्यार तुवें तकलेर या मोतयेर तकलेर हात दवरून मागणें करया वळार. If we have sadness,
you put your hand on your head नाला हेच वर्ड पडतो रिपीट कर Psalm 119 verse 31 and repeat this words again and again. Psalm जामफ्रो 119. बायला गावात सुद्धा तू ट्राय करते जामफ्रो You're thinking of going abroad, या खंयचे काम सुद्धा तू ट्राय करते जामफ्रो or you're searching for a job. जामफ्रो मेळानात निराश जाले जामफ्रो You are sad because you have not got the job. जामफ्रो शिकपांत फेल जाले निराश जाले जामफ्रो You have failed or you're sad in your studies. मार्क्स उणायला निराश जाले जामफ्रो You're sad because you have got less कुटुंबा marks. जिवितांत निराश जाले जामफ्रो You're sad in your family life. सगळे तुझे निराश पण त्या जेजू लागी समर्पण दे Surrender your sad life into the hands of येवकरे God. संदेश सकत तुझ्या मोतीचे कुडीचे विश्वाचे देवन येतले या वेळार The power of the Eucharist will come upon your body. निराश तो जेजू आमकां कोणाकच जावंक दिवचो ना Jesus will never let us be put to shame. रिपीट करया तुझी शिकवण तुझी शिकवण हांव म्हजे वेंगेन घेता हांव म्हजे बेगीन घेता तुझी शिकवण हांव म्हजे वेंगेन घेता तुझी शिकवण हांव म्हजे बेगीन घेता तुझी शिकवण हांव म्हज्या वेंगेन घेता तुझी शिकवण हांव म्हजे बेगीन घेता सर्वेस्पर हांवें निराश जावंक दिनाका सर्वेस्पर हांवें निराश जावंक दिनाका सर्वेस्पर हांवें निराश जावंक दिनाका सर्वेस्पर हांवें निराश जावंक दिवं नाका सर्वेस्पर हांवें निराश जावंक दिनाका सर्वेस्पर हांवें निराश जावंक दिवं नाका कीर्तन 119 वर्स 39 आमकां देवाचें तर म्हणटा की Psalm 119 verse 39 says, म्हाका भिरांत हाडटा त्यो केडण्यो पयस कर कित्याक तुजी निर्णय बरे Turn away the disgrace that I dread, for your ordinances are good. जायते पटी आमकां भिरांत हाडटा तरी वस्तू आसतात There are things that make us fear. या 5 आराधना दुसरे आराधना त्या भिरांत पयस चित्र मागया In the second year of the adoration, let us pray that our fears go away. जायते पटी नाना रितीची भिरांत आमच्या जिवितान आसा There are various kinds of fears in our या life. भिरांतीतून जेजू क्रिस्त आज आमकां सुटका आनी सडवण लाभयता Jesus will deliver us from those. येवकरीस सकत आमच्या कुडीच्या विश्वांनी वळोन येवन द्यायच्या दिसा Let the power from the Eucharist flow in our body. रिपीट कर मागया म्हाका भिरांत हाडटा त्यो केडण्यो म्हाका भिरांत हाडटा त्यो केडण्यो पयस कर पयस कर कित्याक कित्याक तुझे निर्णय बरे तुझे निर्णय म्हाका बरे भिरांत हाडटा त्यो केडण्यो म्हाका भिरांत हाडटा त्यो केडण्यो पयस कर पयस कर कित्याक तुझे निर्णय बरे कित्याक तुझे निर्णय बरे हालेलुया हालेलुया Psalm 119 वर्स 37 आमकां म्हणटा की Psalm 119 verse 37 says, व्यर्थ वस्तू पळोवंक keep looking at vanity. म्हज्या दोळ्याक दिनाका तुज्या उतरान म्हाका जिवीत दे Turn my eyes from it. Give me life in your ways. जायते म्हणजे व्यर्थ उतरां आमी चडान चड आयकोन आसता हो We are listening to various other things that are bad. केदाळ पळयल्यार फेल म्हण चिंताव आमी We think that we have failed. आमी वयर येतच ना म्हण चिंताव आमी We think we'll never rise up. आमची भुरगीं वयर येनात म्हण चिंताव आमी We think our children will never rise up. सगळ्या वायटांतून सुटका जोडयो चित्र मागया हांचे दिसा आमी There is space for us to get deliverance from सगळे आमी that. सांगात रिपीट करया वेळार Repeat after me. व्यर्थ वस्तू पळोवंक व्यर्थ वस्तू पळोवंक म्हज्या दोळ्याक दिनाका म्हज्या दोळ्याक दिवं नाका व्यर्थ वस्तू पळोवंक व्यर्थ वस्तू म्हज्या पळोवंक दोळ्याक दिवं नाका म्हज्या दोळ्याक दिवं तुज्या नाका उतरान तुज्या उतरान म्हाका जिवीत दी म्हाका जिवीत दी तुज्या उतरान तुज्या उतरान म्हाका जिवीत दी म्हाका जिवीत दी लास्ट स्टेजीर आसल्या पिडेस्तांक समर्पित कर मागया कोरोना म्हणल्या पिड्यान उळवळतल्यांक समर्पित कर मागुया व्हायरसाक सांपोडल्यांक सुमेच्यात समर्पित कर मागुया किडनी लिव्हर नानाचे पिडेस्तान पिडेन सांपोडल्यांक जेवच्यात समर्पित कर मागुया आमच्या घरांत कोणी पिडेस्त आसा तांकां जेवच्यात समर्पित कर मागया आमची खंयची पिडा आसा जड एक सगळी पिडा जेजूच्या हातान समर्पित कर मागुया आज तुज्या लागीं धांवून येता निराश जावंक आमकां दिनाका जेजू आमची काकूत कर आमचे दयादके म्हणून मागया रिपीट करया व्यर्थ वस्तू पळोवंक व्यर्थ वस्तू पळोवंक म्हज्या दोळ्याक दिवं नाका म्हज्या दोळ्याक दिवं नाका तुज्या उतरान तुज्या उतरान म्हाका जिवीत दी म्हाका जिवीत दी तुज्या उतरान तुज्या उतरान म्हाका जिवीत दी म्हाका जिवीत दी हालेलुया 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 म्हज्या मोगाचेर आमचे सगळे उणेपण आसकत जाणालो जेजू आमच्या सांगात आसा ताणें आमकां जायत्या लोकांक बेसांवांनी भरला देवाची उतां दोन त्याच्या तलवारी बरी आमकां सुटका आनी सडवण लाभयला आमची तकले बागोवया आनी स्तुती करता आसतनाच निमाणे बेसांव ह्याच आमकां दितलो हालेलुया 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 श्रवांतर मारी रे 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 जेजू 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 दैविक सगळ्यांचे बळ देवळा सगळ्यांचे तकले बागोवन नमस्कार करया श्रवांतर मारी रे जेजू जेजू तुझे उतां जिवीत दिवचे तुझे उतरां जीव आसा तुझे उतरां जीव आसा जेजू तुझे उतरां आमकां सुटका मेळोवन दी सुटका मेळोवन दी सुटका मेळोवन दी हालेलुया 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 हालेलुया
महिमा तुका महिमा तुका सस्नाक सस्नाक महिमा तुका सस्नाक सस्नाक प्राइज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचेर जण एकल्यांक देव बरो दीस दिव आनी 3 दीस आराधन आसा सुखाय नासतना भाग घेया आत्मीक घाय आमचे पेकोच्या खातीर मागया प्राइज द लॉर्ड आनी स्पेशली आमच्या खातीर मागा आमी निरंतरी तुमच्या खातीर मागून आसा जण एकल्यांक देव बरो दीस दिव